नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। सुरावले मिकी आनी एका तरणाट्या मदीं पेटले। सूत्रां सांगतात मिकीन बेनी फर्नांडीसाचेर फुलयली। केस्तावान मिकीचो आंगठो फ्रॅक्चर। फर्नांडीस फामील म्हणटा शेकाची एनओसी दिवंक मिकी करता त्रास। बलात्कार बाल अत्याचारा सारकेल्या गुन्यांव पिडितांक सरकाराचो 10 लाखां मेरेन आदार। होमगार्डाचो आंकडो 750 वेल्यान 1500। संगीत शिक्षकाचे नवे 250 पोस्ट, सरकाराचे निर्णय। सुप्रीम कोर्टाची सुनावणी जाय मेरेन खणीची सगळी माहिती मेळ्ळ्या शिवाय मायनिंग सुरू जावंक शकना। मुख्यमंत्री म्हणटा फाटल्या सरकाराचो घुस्पागोंदळ, डाटा सापडना। 7 वर्सांत 400 नवे ट्रेडर, 130 नव्यो खणी। फुडले 8 दिसां भितर मीन व्हरपी ट्रक खात्या कडेन रेजिस्टर करात। लुकसाण भरपाय जाय जाल्यार नोंदणी सक्तीची। फक्त 7000 ट्रकांनी केल्या नोंदणी। आनी AIFF under 14 youth festival जिखपाची संद गोंयान वगडायली। गोंयाक दुसरी सुवात। सुरावले मिकी आनी एका तरणाट्या मदीं पेटले। सूत्रां प्रमाण मिकीन बेनी फर्नांडीसाचेर वाटेर आडावन फुलयली। जाप दितना ताणें आंगठो पिळिल्ल्यान मिकीचो आंगठो फ्रॅक्चर जाला। कोलवा पुलिसांनी सध्या मिकीन केल्ली कागाळ रजिस्टर केल्या। बेनीक हॉस्पिशोन घाला। बेनीची आवय म्हणटा मिकी शेकाची एनओसी दिवंक तांकां त्रास करता। तांणी बाबा पुता करून एनओसी मागची अशी मिकीची इत्सा, ते करिनात म्हूण मिकीक तिडक। इतले मजगती दक्षिण गोंयच्या मायनिंग वाठारांतल्या एका आमदारान मंगळारा राती पुलीस स्टेशनाचेर एकल्याक थापटायलो म्हूण खबर पातळ्या। मात कागाळ रजिस्टर करिनासतना प्रकरण मिटयलें अशें समजता। प्रॉब्लम शेका प्रॉब्लम आहा, तांकां तर शेक मेळना जाल्यार हांव गुन्यांव करतलो। शेक पॉलिसी हांव मुंगूलसान मुंगूलसान बेतलबाती वयतालो। मुंगूल जंक्शन अद्याट हॉटेलां थंयसर सावन हो भुरगो म्हाका मुखल्यान झिगझाग करीत वयता। So I called the cops. I said this is what it is, somebody is blocking me, kindly come. Okay, I reach somehow the Mr. Javier D'Costa's house. I overtake him. Okay, I went again. I overtake and went him. There was one pickup also coming. I overtake pickup also. On the left hand side he overtake the pickup as well as me and block my car again. Okay. So I stopped the car and I said, what is the problem? I just hold my hand on his bike. I said, what is the problem? Why are you making this? He started abusing me. Okay. And then I just put my hand, he just banged on my head. It was pressed my finger, right ring finger. Yeah. सेरावली पावलो ना, सेरावली सुसेगाद स्पीड ब्रेकार धांवलो तो उंचा सगळ्यांनी आनी कार बीन बरें थांबयलो, म्हाका ब्लॉक केलो। ब्लॉक केलो, थांबलो, विचारप ना पाचारप ना कांय ना, येयला म्हणजे तापड मारला, तापड मारला आनी आपूण गेलो गेलो आनी पुलीस स्टेशनाक गेलो। इतले मजगती दक्षिण गोंयच्या मायनिंग वाठारांतल्या एका आमदारान मंगळारा राती पुलीस अधिकाऱ्या मुखार एकल्याक थापटायलो म्हूण खबर पातळ्ळ्या। मात बोवाळ जायत म्हूण कागाळ रजिस्टर करिनासतना आमदार आनी पुलिसांनी खंय प्रकरण मिटयलें। बलात्कार बाल अत्याचारा सारकेल्या बायलां आनी चली भुरग्या गुन्यांव पिडितांक सरकार 10 लाखां मेरेन आदार दितलो। सरकारान होमगार्डाचो आंकडो 750 वेल्यान 1500 करपाचो थारायला। ते शिवाय फुडल्या 3 वर्सांत संगीत शिक्षकांचे 250 पोस्ट काडपाचे थारायला। बुधवारा मंत्रिमंडळाचे बसके उपरांत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान मीडियाक सरकाराचे हे निर्णय सांगले। Eligibility for compensation where the offender is not traced or identified but the victim is identified and where no trial takes place, the victim or his dependents may make an application to the state or district legal service authority for award of compensation if he has not been compensated for loss or injury under any other scheme of central or state government, insurance company or any other institution. The loss or injury sustained by the victim has caused substantial loss of income to his family, making it difficult to meet their both ends without any compensation. त्याच्या अंतर्गत 10 लाख रुपया पर्यंत कॉम्पेन्सेशन मेळूंक शकता. All post are being sent to the respective department for creation and finalization. That means they will be transferred to that department and they can get regularized in that department. आता कितें जाता, ह्या डिपार्टमेंटान काडून त्या डिपार्टमेंटान घालप वता, तशें न करता आसा तेच तांकां रेगुलरायज करप. आनी जांकां कांय जाणांक पयलीं फोर्सान हेवटेंतले ते वटेन धुकल्ल्या तांकां FR 15चेर वन टायम ट्रान्सफर करपाक संदी दिवप. 164 रेगुलरायज केले, 428 आशिल्ले. म्हणजे ही स्कीम 428 ओपन आहा. In short, cabinet has decided to create in all 250 post over a period of 3 years, 125 immediately for the current year, 125 of music trainer and 125 of accompanist. म्हणजे 250 पोस्ट आतां तयार जातले. The cabinet has approved creation of a single window system for recording permissions to tourism related event. कुठ्ठाळे आशिल्लो थंयच्या लोकांनी तक्रार केली की थंयचें खाजन जें आसा तें खाजन 2008 फुटलें. तांची 2.5 वर्सांची ते 98 शेतकरी आहा, 2.5 4 वर्सांची आतां मागणी आशिल्ली आमचें नुकसान भरपाय दिवची. गोवोरमेंटान एप्रूव केल्ली पण ती कशीच फायनलायज जायनासली. That is approved by the cabinet. Home guard target has strength has been increase from 750 existing to 1500. Village panchayat तयार करपा खातीर ward number 1 and part of ward number 2 of Sanquelim panchayat is approved to be notified for withdrawing from the municipal areas. Supreme कोर्टाची सुनावणी जाय मेरेन आनी खणी विशीं सगळी म्हायती खण खात्याक मेळ्या शिवाय मायनिंग सुरू जावपाक शकना अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा. मायनिंग बंद आसा ती संद घेवन खणीची सगळी म्हायती एकठांय करपाचें पर्रीकारान थारायलां. सीईसीक जाय ती सगळी म्हायती खातें दीत आसा, मात फाटल्या 5-7 वर्सांचो मायनिंगांतलो कसलोच डाटा सरकाराक सारको सांपडना. त्या 5-7 वर्सांत 400 ट्रेडर आनी 130 खणींक मान्यताय दिल्ली, ताची सगळी म्हायती एकठांय करची पडटली अशें पर्रीकारान उलोवन दाखयलां. When will the mine start? I can tell you only one thing, until Supreme Court hears it, there is obviously you can't do it. But more than that, I have banned it also. So unless I complete the exercise of corroborating everything, I don't think mine can be started. नाल्यार फाल्यां चालू करपाक गेल्यार घे बोवाळ धुमशेण परत. सो आतांच हो चान्स मेळ्ळा ते म्हणून सगळें सारकें करुया आनी मागीरूच कितें तें करुया. आनी ताणें आनी कितें इन्फॉर्मेशन मागितलें मागलेलें दिलें. First let me recompile the old data which is all in shamble. आतां सकाळीं म्हाका लेविन्सन ताका हांवें स्पेशल अपॉयंट केलो, तो म्हणटा कांयच ना थंय, कांयच ना म्हणटा तो. घेवन म्हजे कडेन फायल आयलो दाखोवपाक म्हाका, ट्रेडराचो बिजनेस कितेंच ना म्हणटा सारकें तो. So basically what has happen during last 5 years will have to be reconstructed painstakingly. And I am sorry, but all these activities of Shah Commission, CEC is resulting into department virtually not able to do anything other than giving them information. त्यामुळे हांव ताजेर कसलीच सद्या जबाबदारी घेना डिपार्टमेंटाची. ते फक्त तांच्याच सर्विसीक आहा, म्हज्या सर्विसीक कांयच ना. There are no proper record of last 6-7 years at all in the department. Everything has to be reconstructed. And it is not an easy task, but it is a very complicated. There were 400 traders approved by the earlier government and some 130 mines during that tenure. So all that will have to be properly put up on computer, reconciled case by case. हे मजगती मीन व्हरपी ट्रकांक खण खात्या कडेन नोंदणी करपाक 7 दीस वाडोवन दिल्यात. गोपांतल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सुमार 20 ते 25 हजार ट्रक खण वाठारांनी चलतात, मात फक्त 7,000 ट्रकांनी अजून मेरेन नोंदणी केल्या. हे कमिटीन बुधवारा सचिवालयांत पयली बसका घेतली. 10 डिसेंबर मेरेन कमिटी आपलो निमणो अहवाल दितली. गोंयांतलें मायनिंग बंद जाल्ल्यान गोंयांतल्या ट्रक धनयांचें जें लुकसाण जाता ताचो अभ्यास करपा खातीर नेमिल्ल्या कमिटीची बसका बुधवारा जाली. ह्या कमिटी लागीं आतां मेरेन फक्त 7,000 ट्रकांची नोंद जाल्या. त्या खातीर ट्रकांची नोंद करपा खातीर आनीक 8 दिसांची मुजत दिवपाचें कमिटीन थारायलें. खण वेवसायान कितले ट्रक्स आसात ही म्हायती सुप्रीम कोर्टाक दिवपाची गरज आसा. खण वेवसायान फक्त 7,000 ट्रक्स आसात अशें म्हणल्यार ताचो सरकाराच्या येवजणेचेर परिणाम जावं येता. त्या खातीर सगळ्या ट्रक धनयांनी ट्रकांची नोंद करची अशें कमिटीन मागलां. ट्रक धनी संघटने वांगडा बसका घेवन भासाभास करपाचें कमिटीन थारायलां. खणीचेर निबून आशिल्ल्या कामगारांनी तांची बाजू कमिटी मुखार मांडची अशें कमिटीन मागलां. 10 डिसेंबराक ही कमिटी आपणालो अहवाल सरकाराक दितली. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी. आतां घेवया एक विसव.